सरकार लोकांक साधन सुविधा दिवंक फेल म्हूण विरोधक जायते फावट बोवाळ मारतात. सगळीं कामां हायकोर्टान वचून करून घेवची पडटात जाल्यार सरकाराक मांडवीत बुडोवन राष्ट्रपती राजवट हाडची, आमदार विजय उलयलो. अंत्रुजात चार मंत्री आसात, मात फोंड्याचो विकास करूंक फेल, विजय फोंड्या एका कार्यावळीक लागून गेल्ले कडेन उलयलो. फोंड्यान जे इश्यूज आहात ते आमी पयलीं 5 वर्सां पळयल्या तशे आहा. पूण चार मंत्री आसून पसून जो अंत्रुज महालाचें कॅपिटल आहा, हें अंत्रुज महालाचें कॅपिटल फाटल्यानूच उरता. कोर्टान हांवें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला खातीर सरकाराक कोर्टान व्हेलें. तशें जर सगळ्या कडेन कोर्टान वचून न्याय घेवचो पडलो जाल्यार आमदार हांव जावन कितें फायदो जालो? आनी लोकांक जर हायकोर्ट जस्टीस दिता जाल्यार सरकारान कित्याक जाय? सरकार मांडवीन बुडोवया आमी तो आनी प्रेसिडेंट रूल दवरुया. सो आज जेन्ना 2 वर्सां उरल्या इलेसांवाक आनी जेन्ना लोकांचे इश्यूज रेज करूंक जाय आनी लोकांचे इश्यूज रेज करपाक ओपोजिशन नाच, तेन्ना आमी चड करून हे अंत्रुज महालान आनी जेन्ना चार मंत्री आहा, चार मंत्री आसून पसून जर लोकांचे इश्यूज सॉल्व जायना, आनी इश्यूज कितें? एक market place, main capital of the Antruz म्हाल, थंय लोक येतात, ते मार्केट प्लेस बंद पडला आनी ते ताणें लिजार काडले. लिजार काडपाक टेंडर काडला. सो हाजो अर्थ कितें? 5 वर्सां पयलीं मुखेलमंत्री हांगा येवन सांगतालो 6 म्हयन्यान काय 3 म्हयन्यान जाता म्हण, तें आतां अजून तशें उरलां आनी तें व्हरून घाटार विकपाक तयार रेडी जाल्ले आहा. सो न्याय लोकांक दिवपा खातीर सरकार जितो तरी आसा म्हूण सरकारान दाखोवचें. आनी तुमी मिडियान हाजेर एक व्हडलो रोल आहा की तुमी हें आमी उलयता तें तांकां विचारचें आनी फाल्यां एक कॉमेंट घेवचो की बाबा तो म्हणटा इतलें करुनूय तुमी वचना आनी कोर्टानूच वचचें पडटलें काय म्हणून. तेन्ना तरी आमकां कळटलें हो सरकार जितो आहा काय कितें जाला तो. आनी तो जर सारको न्हिदला, सारको गुळी बिगुळी कांपोज गुळी घेवन न्हिदला जाल्यार ताका हे मागीर सेशनान मागीर दाखयता आमकां. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.